शेतार वचपाचें. तेजस्विनी गांवकर रिवणा कॉन्स्टिट्युचे आप कॅन्डिडेट. हांव सगळ्याक देवकांक नमस्कार करून मिराकल साहेबिणी नमस्कार करून आनी तुमच्या सगळ्या आशिर्वादान हांव आयज नॉमिनेशन फॉर्म फील केल्लें आसा. तशेंच हांव तुमच्या लोकां कडेन सगळ्यां कडेन मागता की तुमी म्हाका भरघोस मतांनी निवडून हाडचें आनी म्हाका विजयी करचें. एकूच सांगता, आयज तुमच्या मनाक विचार येता आसतलो की खूब जाण लोक तुमच्या मनाक विचार घालतले की मिसअंडरस्टँडींग क्रिएट करपाची. जसो वारो आतां आयकुपाक येता की हांव कॅन्डिडेट BJP पार्टीन म्हाका बसयल्लें आसा, पूण अशें हांव म्हणना की हांव BJP पार्टीन म्हाका BJP पार्टी बसयल्लें आसा. आय एम द फर्स्ट कॅन्डिडेट की हांव इलेक्शनाक फर्स्ट सगळ्याच्यान पयलीं हांव कॅन्डिडेट उबें रावल्लें. कोणूच लोक म्हणपाक शकना की हांव मत फोडपाक लागून रावला म्हणून. कोणाच्यान खंयच्या पार्टीच्यान कॅन्डिडेट फुडें काडपा जालना, हांव फर्स्ट फुडें येयल्लें. सो जेन्ना म्हाका कळ्ळें की ST रिजो आमच्या रिवणा कॉन्स्टिट्युएन्सी जाता तेन्ना हांवें एक हट धरलो की हांव यूथ फर्स्ट टायम फुडें येतलें आनी लोकां खातीर वावरतलें. आमच्या सांगेच्या खातीर विकास घडयतलें, डेवलॉपमेंट जो आसा तो हांव करतलें. सो हांवें जो एक हट धरलो आनी हांवें सांगपाचें म्हटल्यार हांवें खरें म्हटल्यार म्हाज्या एक सपोर्टराक सांगलें की हांव फर्स्ट टायम यूथ जावन फुडें येवपाक सोदता, म्हाका फुडें काडा म्हणून. सो म्हाज्या सपोर्टराक अशें दिसलें की जर खंयच्या पार्टीक तेंच्यांनी मागलें की चल BJP पार्टी मागून पळोवया. सो तो जो पसारो जालो की BJP पार्टी मागली, तेंच्यांनी टिकीट दिवना, तो जो पसारो जालो इट डजंट मीन की हांव पयलीं BJP कोण अध्यक्ष आसलें की काँग्रेसी पार्टी अध्यक्ष आसलें, तशें ना. म्हाका आम आदमी पार्टीन हें दिलो, फुडें सरपाक हिम्मत दिली आनी म्हाका प्लॅटफॉर्म जाय आशिल्लो. सो हांव हार मानपाक शकनाशिल्लें. म्हाका फर्स्ट टायम फुडें येवन फर्स्ट टायम हांवें स्टेप घेतली आसा ती म्हाका फाटीं काडपाक नाका आसली. सो हांव आम आदमी पार्टीक देव बरो करून म्हणटा की ही एक आम आदमी पार्टी आसा जी युथाक फुडें काडूंक सोदता. सो इमेजीन करा, जर ही आम आदमी पार्टी युथाक फुडें काडूंक शकता जाल्यार ती ह्या कॉन्स्टिट्युएन्सीक कितें करपाक शकता ती. सो हांगा तुमी जायते पळयतात की BJP पार्टी जेंकां आमच्या कॉन्स्टिट्युएन्सीक कॅन्डिडेट मेळनात, जेंच्यांनी तांकां भायलो कॅन्डिडेट दिलो. दुसऱ्या सायडीक तुमी पळयतात काँग्रेस पार्टी जी अलायन्स जे म्हणटात तुमी आतां, तुमकां जर इतलें सुभाषाक ओडोवपाक जाय आशिल्लें जाल्यार तुमी म्हाज्या फुड्यान कित्याक येयलना, म्हाज्या सपोर्टाक कित्याक येयलना. तुमकां जें जाय की 2027 तुमी आतां चपाती भाजपाक सोदता. सो तुमकां हांव एकूच सांगता, एकूच प्रश्न विचारता की 2027 जे तुमी आतां अलायन्स केल्ले आसा ते 2027 तुमी सेम उरतले, अलायन्स तुमी उरतले. फाल्यां सकाळीं सावित्री मॅडम म्हणपाक शकता की आपणाक टिकेटी, प्रसाद म्हणपाक शकता आपणाक टिकेटी, गोवा पॉवर म्हणटा आपणाक टिकेटी. तेन्ना हांव मेशूक संदेशाक विचारपाक सोदता की तुमी त्या टायमार कोणा फाटल्यान रावतले, गोवा पॉवरा फाटल्यान रावतले काय कोणा फाटल्यान रावतले. इतलीं वर्सां जालीं काँग्रेस हांगा लढटा, आपणाचें हांगा कितें तरी जावचें, आपूण काँग्रेसीचें नांव येवचें म्हणून. आयज तेंच्यांनी काँग्रेस लोकांनी काडला आनी गोवा फॉवर्डाचें नांव दिलां. कित्याक? आनी जे काँग्रेसी खातीर खरे वावरताले ते लोक आयज खंय गेले? जे म्हणटाले की आमी हाता शिवाय खंयच्याच चिन्नात आमी मत मारूं शकना, ते लोक आयज खंय गेले? ते कशे ते नाल्ल्याच्या चिन्नार मत मारपाक शकता? जागे जायात लोकांनो, जागे जायात. हे फक्त आपणाचे 2027 इलेक्शन चिंतून हे कॅन्डिडेट तयार करतात. तांकां सुभाषाक ओडोवपाक जे काँग्रेस पार्टीन आतां कॅन्डिडेट घाला तेंचें फक्त एकूच टार्गेट आसलें सुभाषाक ओडोवपाचें. आनी सुभाष भिलो की आपणाचो जो आसा तेच्या बायलेक जर टिकेट दिली ना जाल्यार तेच्या पॉलिटिकलाक मार बसलो. आनी दुसऱ्याक पार्टी आसा ती भिता की चुकून सपोज सुभाष येयलो जाल्यार तेंच्या पॉलिटिकल कॅरियराक मार बसतलो म्हणून. जागी जायत लोकांनो की लोकांचो विकास खंय उरलो? तुमी तुमच्या भितरूच उरले. लोकांच्या खातीर तुमी केन्ना चिंतताले? लोकांचो डेवलॉपमेंट लोकांक कितें जाय तें तुमी केन्ना चिंतताले? फाल्यां सकाळीं तुमी
अलायन्स उरतले ही गॅरंटी ना, पूण लोकांनी कितें करपाचें? आतां तुमच्या खातीर अलायन्स जाल्या म्हणून तुमी आतां एक लोकांनी दुसऱ्याच्या कडेन वायटपण जावपाचें आनी फाल्यां सकाळीं तुमी अलायन्स जाल्ना त्या लोकांनी खंय वचपाचें? जशें तुमी लोकांक वावरता तशें लोक तुमच्या वांगडा वावरपाक शकना. तुमी जायते म्हणपाक शकता आसतलें की म्हाजे फाटल्यान आयज कमी लोक आहा, पूण ही परिस्थिती आयज कित्याक जाल्ली आयज सगळ्या आख्ख्या सांगेकारांक खबर आसा. लोक हांगसर भिवून दीस काडटात. म्हाज्या फाटल्यान म्हाज्या सपोर्टर जे आसात ते खूब गरीब लोक आसात. ती भिवून येयनात कारण तेंच्या भुरग्याच्या पोटाचेर आड येयत काय, तांकां गव्हर्मेंट सर्वंट आसा तेंच्या घरात तांकां ट्रान्सफर येयत काय, हे कारणान लोक आयज भायर सरोंक शकना. सो हांव पयली फावट म्हाका आम आदमी पार्टीन युथा फुडें काडून हो चान्स दिल्लो आसा आनी हें राजकारण हांव आयज चेंज करूंक सोदतां. जर लोकांक दिसता की तुमी कॅन्डिडेट पळोवन पार्टी पळोवन जर तुमी मत करतले जाल्यार विचार करात. तुमी ह्या सांगेकाराचो केन्नाच डेव्हलपमेंट करूंक शकपाना ना, केन्नाच तुमी विकास करूंक शकपाना. ह्या हितूंक सांगेकाराक तुमी केन्नाच इम्प्रुवमेंट हाडूंक शकपाना. हांव अशें म्हणना की म्हाकाच मत मारा, पूण एकूच विचार करा की कॅन्डिडेट बरो आसपाक जाय काय पार्टी बरी आसपाक जाय. जो काम करतलो तो वॅलिड आसपाक जाय, कॅन्डिडेट आसपाक जाय. फाल्यां सकाळीं कामां करतली जाल्यार कॅन्डिडेटाचे हात चलता, पार्टीचे न्हू. कॅन्डिडेटान सांगता तशें पार्टीन केलें जाल्यारूच ह्या कॉन्स्टिट्युएन्सीक कितें तरी इम्प्रुवमेंट जातलो. हे दोनूय पार्टीक जाय हेंच्यांनी सांगल्ल्या कॅन्डिडेटान करपाचें. सो लोकां कडेन इतलेंच मागता की तुमी विचार करात आनी मत दियात. हे सांगता म्हणून आयकनाकात. जो पर्यंत हे मामा भाच्याचे जी राजकारणां आसा ती काबार जायना तो पर्यंत हे लोक मान वयर काडूंक शकपाना. आयज बेशूक काँग्रेसीक जॉयन जाला, संदेश आशिल्ले ते सगळे जॉयन जाला. फाल्यां सकाळीं सावित्री जर टिकेट बीजेपीची मेळ्ळी तेन्ना मेशू बीजेपीक वयतलो? सांगात बीजेपीत वयतलो? कोणूच फाल्यां सकाळीं रागीक टिकेट दिली. हांगा येवन पायत्या कडेन येवन कोणूच सांगपाक शकता की आमी अलायन्स रावतले 2027. लोकांनी कितें करपाचें? तुमी नाचयता तशें लोकांनी नाचपाचें. तुमकां जर खरें सुभाषा उडोवपाक दिया म्हाका हात, हांव उडयता सुभाषाच्या कॅन्डिडेटाक. कित्याक जालना तुमच्यान उडोवपाक? आनी तुमी जे मिसअंडरस्टँडींग तुमी केल्या की हांव मत फोडपाक सोदता म्हणून, जाल्यार फर्स्ट कॅन्डिडेट उबा कोण रावलो सांगे कॉन्स्टिट्युएन्सीक? हांव रावले जाल्यार तुमी असो विचार करूंक शकना. हांव लोकां कडेन मागता की जे कोण तुमचे कान भरूंक सोदता ते मातशें दुर्लक्ष करून जे तुमकां दिसता, तुमच्या मनाक कितें दिसता तेजेर फोकस करून तुमी मत मारा. हांव म्हणना की आम आदमी पार्टीच बरी, बीजेपीच पार्टी बरी, काँग्रेस पार्टी बरी, सगळ्यो पार्ट्यो सारक्यो, म्हाका सगळ्योच पार्ट्यो सारक्यो. हांव कोणाचेच टिका करना, पूण आयज असो प्रसंग येयल्लो आसा की काल जे सिच्युएशन हांवें आयकलां, जे सिच्युएशन हांवें केला सॅक्रिफायस केला ते प्रमाणे हांव सांगता की लोकांक खूब जाण डायवर्ट करपाचे प्रयत्न करतले. पूण तुमी हांव तुमचे कडेन एकूच मागता, तुमी कॅन्डिडेट पळोवन मत मारा. फाल्यां सकाळीं तुमचे कडेन एक जर काम आसा, तुमचे कडेन बारीक घराचें एक काम आसा जाल्यार तुमी फाल्यां सकाळीं हे बायलांक सोदतले काय तेंच्या घोवा कडेन वयतले? काम कोणा कडेन करतले तुमी? तेंच्या घोवा कडेन काय बायलांक सोदूंक वतले? तुमी विचार करात. रिमोट चलोवपी कॅन्डिडेट जाय काय स्वता जावन फुडें सरलेले चेडूं तुमकां जाय? तुमी डिसायड करा. तुमकां दिसता हें टॉप जातलें म्हणून? सांग्यात टॉप एवरी इलेक्शन टॉप आसताच. पूण कशें आपणी जर धैर्य धरलो, आपूण जर फुडें कितें करतले ते जर धैर्य धरलो जाल्यार कितलेच फाटल्यान येयले जाल्यार तांकां भिवपाची गरज ना. हांव जाल्यार भियेना. ZP रिवोणा बाय आमगे तेजस्वी आज आमगे नॉमिनेशन बोला आणि आज गोंयभर आम चोयताय की आम आदमी पार्टी वर्सीस BJP. आम आदमी पार्टी वर्सीस BJP कित्याक आनी कोण इतली पयलीं कोणें कॅन्डिडेट आउट केल्ले ना आनी सगळे लास्ट इयर रावल्या. आमी आज ऑलमोस्ट क्लोज टू 41 कॅन्डिडेट्स ऑल ओवर गोवा डिक्लेअर केल्या. आज हे हे कॉन्स्टिट्युएन्सीन BJP सरकार आसून तेमकोडे ZP कॅन्डिडेट हे ZP कॉन्स्टिट्युएन्सीन ना, ते इम्पोर्टेड करूनय हाडटा. ही परिस्थिती जाल्ली आहे BJPची. आनी BJP कितें दाखोवपाक सोदता की आमी दुसरे जाग्यार जर हाडून हिंग जिखयतले म्हणून. हांगा लोकांक हें मान्य ना. हांगा लोकल जायो. हांगा लोकल आसल्यार लोकल गोश्ट्यो ज्यो आहा, लोकल प्रॉब्लम्स जी आहा ती रिजॉल्व जातली. आज म्हाका दिसता सगळे रिवाणा हे लोकां कडेन आमची एक विनंती
की बाय तेजश्री तुम्ही पळयलां जे पॅशन घेवन तें उलयलां, जी करेज घेवन तें उलयलां, असली भुरग्यांक मुखार व्हरपाक गरज आसा. असली भुरग्यांक घेवन आज सरकारामध्ये गव्हर्नन्स जो आहा ZP रिलेटेड जे पंचायत राज एक्टांतल्यान जे गव्हर्नन्स जे घडटा, ज्यो आमकां डेव्हलपमेंट जो जावपाक शकता तो आज आमगे तेजस्वी घेवन आमी मुखार चल्ल्या. आम आदमी पार्टीक 20 तारखेर डिसेंबराचेर झाडू सिंबलाचेर शिक्को मारून बाय तेजस्वीक जिखोवपाची गरज आहा. सो आज सगळे लोकांक उलो की आम आदमी पार्टी वर्सीस द BJP, हे BJP हारोवपाची गरज आहा. हे BJPक जेन्ना हारयता, जेन्ना 20 तारखेर आमी शिक्को जो आहा जो आमगेलो आम आदमी पार्टीगेलो झाडवाचेर जेन्ना मारवयता तेन्ना आमी रामा काणकोणकाराक उगडास करपाचो, तेन्ना आमी रेस मागोस उगडास करपाचो, तेन्ना आमी सांगें जें डेव्हलपमेंट जालें ना ताजे उगडास करपाचो, तेन्ना आमी रिवोणा प्रत्येक बायल मनशाक जे त्रास जाता, प्रत्येक चेडवाक, प्रत्येक जो आमगेलो यूथ आहा तांकां त्रास जाता, हे सगळे आमी उगडास करपाचो. आनी आरपोरा जो लोक भायर पडला, जो लोक मेला, इलिगल असल्यो चलता, हे सगळे उगडास करून आज म्हाका दिसता BJPक भायर उडोवपाची गरज आहा आनी BJPक भायर उडोवन आम आदमी पार्टीचें गव्हर्नन्स हाडपाची गरज आहा. सर, काल एक इशू जालो की मडगांव तुमी कोणा फायल नॉमिनेशन करपाक गेल्ले आनी थंय मागीर एक इशू जालो की 8 जाण काय भितर सरले आनी तुमी मातसो आवाज रेज केलो. हो इश्यू इलेक्शन कमिशन आपूय ऑलरेडी आमी रिपोर्ट केल्लो आहा वाया WhatsApp आनी आजी म्हाका कळोन येता की आमी हिंग सांगया आहा. हिंगाय तशेंच काल जेन्ना BJPचें नॉमिनेशन जाल्लें तेन्ना भितर 10 जाण वयताले, सगळे रिकॉर्डेड आहा. आतां हेजेर इलेक्शन कमिशनान एक्शन घेवपा जाय. कित्याक 10 जाण भितर सरता? वाय ओनली वेन BJP इज फायलिंग देअर नॉमिनेशन 10 people आर अलाउड अँड फॉर द रेस्ट ओनली 5 people. हे सगळे कॅमेराचे जितले BJP नॉमिनेशन फायल केला तितले कॅन्डिडेट जे दिसा गेल्ले तांगेले व्हिडिओ रिकॉर्डिंग आहा आनी ते इन वायलेशन आहा. सो हेजे नोट डावन करचे. वी आर गोइंग टू मेक शुअर दॅट वी आर ऑल्सो गोइंग टू पुट अप अ कंप्लेन. आनी हेजेर आज कळोन येता की इलेक्शन कमिशन जे आहा तें BJP कडेन हांव नको गठबंधनान आहा वो कितें आहा, बट इलेक्शन कमिशनान एक्शन घेवपाक जाय. आमकां काल कंप्लेन केल्ल्या हांगाय जाल्ल्या प्रत्येक नॉमिनेशन हॉलान ही म्हाका दिसता this kind of a procedure is being followed and this kind of violation is happening in all the nomination halls across Goa when BJP is filing their nomination. तुम्ही पळयतात गोंयकारपण, गोंयकारांचो गोंयकारा खातीर.